बक्षीस ऑफर करून दिता. Come on. So first prize goes to a person have आणि तो करत असताना तांणी सगळ्यात पयलो कोण हांगासर घेवन येता तांकां बक्षीस. कोणाकूय तुका जाती वै तुका जाती वै जावा बिगिना तुम्ही येवा जावा बिगिना तुम्ही येवा गुंडा तुम्ही जाया हो गुंडा तुम्ही जाया. कायम मुरगांव मतदारसंघाचा वेगवेगळो महिलां खातीर कार्यक्रम करतात, पूण म्हाका दिसता महिलां खातीर ज्यो वेगवेगळ्यो योजना आसता आनी तो जो लाभ जो आसा तो सगळ्या महिलां मेरेन पावोवपाचें काम आमचे संकल्प भाई करता. आयज तांच्या तालुक्यान स्वताच्या भाशणान सुद्दां मेन्शन केल्ल्यो दोन गजाली आसतल्यो, त्यो म्हणजे मेन म्हणजे हांगासर ज्यो वॉटर टँक्स ज्यो आसतल्यो त्यो दोन इम्पॉर्टंट आसलेल्यो मतदारसंघा खातीर आनी त्याच बरोबर नवीन हॉस्पिटलाची पायाभरणी. हे दोनूय प्रोजेक्ट जे आसा ते खूब इम्पॉर्टंट आसा आनी प्रत्येक घराशी निगडीत आसता. म्हाका दिसता ह्या दोन ही दोन ज्यो तेंच्यांनी हांगासर आयज मेन्शन केलेल्यो आसा किंवा घोशणा केलेल्यो आसा हे दोन ही भेट जातली ह्या जागतीक महिला दिनाची सगळ्या महिलां खातीर, आमच्या मुरगांवच्या महिलां खातीर. श्रद्धा आमोणकर जे आसतली त्याच बरोबर आमच्या आमदार श्री संकल्प आमोणकर आसतले, हे सदांच लोकां प्रती तितलेच तळमळ बाळगणारी अशी व्यक्तिमत्वां आसा आनी ताच्याच खातीर तांकां एक उर्बा, तांकां एक तेंको दिवपाक आनी तोच मान म्हणटा तसो दिवपाक कायम म्हज्या हांगासर येवप जाता. खूब बरें दिसता की दिवाळीन दोगूय जाणां ती भारतीय जनता पार्टीचें काम पळयतात, भारतीय जनता पार्टी महिला मोर्चाचें काम पळयता. सो हांव तांकां खूब खूब यश शिकता आनी 2027 जो 27 नारो दिल्लो आसा त्या 27 मुजरत संकल्प भाई जे आसा ते आमचें 100% गॅरंटीड सीट आसतलें आनी ताचे बद्दल खंयसरूच दुमत ना. आनी तांच्या ह्या कामाक हांव परत एकदां शुभेच्छा दिता. जागतीक महिला दिना निमित्ताच्या ह्या कार्यक्रमात हांव खूब खूब सगळ्या महिलांक, आमच्या मुरगांव मतदारसंघाच्या महिलांक हांव शुभेच्छा दिता. 2009 आमी महिला दिन करीत आसा. एवरी टायम आमी चिंत्ता की न्यू कितें तरी तेंच्या खातीर करपाचें. ह्या फावटी आमी काल स्पोर्ट्स डे घेतलो, ताका सुद्दां खूब संख्येन लोकांनी उपस्थिती लायली आमच्या बायलांनी आनी खुबशे उत्साह पळोवन म्हाका अशें दिसलें की एवरी इयर स्पोर्ट्स डे बीन करपाचो म्हणून महिला दिनाच्या पयलीं. आनी आयज आमच्या मदीं खास करून लक्षणा मॅम येयलेली आसा आनी एवरी टायम जेन्ना आमी तांकां आपयता ती आसता आमकां गायडन्स दिवपाक. तशीच आमच्या खातीर एक मरमगांवच्या न्हू पूण गोंयाच्या लोकां खातीर एक इन्स्पिरेशन ती आमच्या खातीर की एक बायल आपल्या घोवाच्या फाटल्यान कशी रावपाची, कशी तांकां सगळ्या वाटेन सपोर्ट दिवंक शकता, हें आमचें खंय ना खंय आमकां मॅमा पसून शिकोवपाक चड पडटलें. आनी इतले संख्येन ह्यो आमचो विस्वास सो तेंच्यांनी आमचेर दवरला आनी देवा कडेन इतलेंच मागता तेंची जी कामां आसा 15 वर्सां जी आमच्या बरोबर तेंच्यांनी बीन त्रास काडला, खंय ना खंय तेंची बी सगळीं सपनां आसा जी पुरी जावनी आनी आमच्या हातीनसून तेंची कामां सगळीं देवाच्या आशिर्वादान सगळीं कामां तेंची पुरी जावन इतलेंच मागता. असो प्रेम तेंचो जो आसा तो आमच्या बरोबर रावून इतलेंच मागता. इंटरनॅशनल वुमन डेच्या निमतान आयज तुमी पळयता हांगा व्हड संख्येन सगळी महिला हांगा उपस्थित, हजारांनी महिला हांगा उपस्थित रावलेली आसा. खूब बरें दिसता जेन्ना जेन्ना आमी तांकां उलो मारता सदांच ही महिला आख्खी आमची कॉन्स्टिट्युन्सी वांगडा येता. तेंच्यांनी सदांच तेंचो आदार, तेंचो तेंको म्हाका दिल्लो आसा आनी जे म्हाजे कडसून जे तेंच्या लागून करपाक शकता त्या प्रमाणे हांव करपाक लागलेलो आसा. आयज आमचे चीफ गेस्ट म्हणून आमच्या मदीं आमची मॅडम सुलक्षणा सावंत आमच्या मदीं उपस्थित आसा. तशेंच हांव आमचे लाडके गोंयचे मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंताचे आभार मानता, कित्याक आयज तुमकां सगल्यांक खबर आसा तेज्या लिडरशिपाच्या अंडर आयज मुरगांव गोवान कितलीशी डिव्हलपमेंट कामां जी पयलीं जावनासली ती जावपाक फुडाकार हांवें घेतलेलो आसा. तेजे भितर सगल्यांक व्हडलें म्हणटा तें हॉस्पिटलाचो इशू आसा, दुसरें म्हणटा की उदकाचो जो इशू आसा तेज्या लागून 800 1600 मेट्रीक क्युबीक मेट्रीक टनाची जी 2 टँक येतात तेवूय आमचे सँक्शन जाल्लेले आसा. सो अशे जे डेव्हलपमेंट प्रोजेक्ट आसा ते सगळे आतां जे इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट आयज तुमी गोंयांत पळयता ते रोड्सान भितर आसूं, ते एड्युकेशन आसूं, हेल्थ सायडीक, हे सगळे आमचे देन आसा आमचे गोंयचे मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंताची. आनी आयज ते आख्ख्या महिलांक, गोंयच्या महिलांसाठी फुडें काडपाक लागून ते प्रयत्न करीत आसा. तेंच्या लागून वेगळी वेगळी स्किमी तयार केल्ली आसा, जो कितलीशी महिला आयज तेजो बेनिफीट तांकां मेळपाक लागलेलो आसा. आनी जसो आमचो मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत सदांच सदांच म्हणटा की आख्खी गोंयचे महिलांक लागून, जी आपली भयणी आसा तेंच्या लागून वावर करपाक लागून फुडें सरलेलो आसा. तसोच म्हाजो एक स्वप्न आसा की आमची आख्खी जी मुरगांवची महिला आसा तेंकां सदांच आमी भयणी कशी मानलेली आसा आनी आमची आई माता हो स्थान दिलेलो आसा आनी तेंचो आदर करपाक आनी तेंची जी स्वप्न पूर्ण करपाक लागून सदांच हांव हातभार लायतलो. परत एकदां आख्ख्या ह्या हजारांनी येयलेल्या महिलांक सगळ्यांक मना काळजांतसून हांव धन्यवाद म्हणटा की ते हांगा सगळीं जाण उपस्थित रावले. खासा भेटवस्तू म्हळ्यारूच ज्या भारत मातेची सेवा आणि ज्या भारत